नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या हेडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमचे बरोबर असे मंत्री आसात जांचो डिपार्टमेंट आनी जांची अमेंडमेंट हॅव अटेंड अनप्रेसिडेंटेड हेडलायन्स आनी अनप्रेसिडेंटेड अटेंशन. माड झाड काय न्ही जी अमेंडमेंट हाडली आनी ताचे विधानसभेक समर्थनय केलें ते मंत्री राजेंद्र बाब भालेकर आमचे बरोबर. सर, स्वागत तुमचें. सुरवात पयलीं अमेंडमेंटा वयल्यानूच करया. यो डिफेंडेड युअर अमेंडमेंट इन द असेंब्ली. एक गजाल आय विल ट्राय टू गो लिटल बियॉन्ड इट सो दॅट आमी जितलें कितें कन्फ्युजन आसा तें सगळें कन्फ्युजनाचेर उलोवपाक शकतले. पयली गजाल म्हळ्यार अमेंडमेंट हाडली कित्याक आनी आतांच कित्याक हाडली? हांव पयल्या प्रश्नाचें उत्तर मागीर दितां. बरं. दुसरो प्रश्न जो आसा ती आतांच कित्याक हाडली अशें जें आसा आतांच हाडनात. गव्हर्मेंट खंयचेंय जे अमेंडमेंट हाडटा पळय ती कितें ओवरनायट जायना. आनी हांव हाजो ह्या खात्याचो मंत्री जाल्ल्यार 3 म्हयने जेमतेम जातात अशें आसतना ते ताजो पुराय अभ्यास बी करूनच हाडपाक जाय अशें आसतना हांव ती कितें रोखडीच हाडटलो अशें बी न्ही. एखादी अमेंडमेंट गव्हर्मेंट कायद्यान ज्या वेळार हाडटा कायद्यान हाडपा खातीर म्हणून त्या वेळार ती बरोच तेंप ताजो फाटल्यान अभ्यास आसता, ताजे कांय प्रोसिजर आसात, हें आसात. फाटलें जवळ जवळ वर्सभर मायज हाजेर विचार विनिमय ब्युरोक्रेटीक लेवलाचेर, गव्हर्मेंट लेवलाचेर, मिनिस्टेरियल लेवलाचेर चालू आसा. त्यामुळे सगळ्यांनी हाजेर वेवस्थीत विचार करूनच ही अमेंडमेंट हाडिल्ली आसा. आनी म्हजे कडेन फाटल्या 2 म्हयने पयलीं ज्या वेळार कॅबिनेटान घालून पास करपाचें न्ही पयलीं तें जालें तेन्ना हांवें वाचलें, हांवें मातसो विचार केलो ताजेर, हेवटेन तेवटेन कोणाक विचारलें कितें आसा काय म्हणून. आनी त्यामुळे ती अमेंडमेंट हाडप अशें म्हाका दिसलें गरजेचें आसा आनी म्हणून ती हांवें हाडली. ती आतांच कित्याक हाडली ताचें उत्तर हें आसा की आतांच म्हणजे आतां हाडूंक ना ती योगायोग म्हणटात. योगायोग आसता केन्ना तरी येवपाचेंच आशिल्लें तें, जाय आशिल्लें, लोकांच्या हिताचें आशिल्लें म्हणून. तर हें अमेंडमेंट कित्याक हाडलें हाजें उत्तर सादें सोंपें आसा की लोकांक हाजी गरज आशिल्ली म्हणून तें अमेंडमेंट हाडलें. ह्या दुरुस्तीच्या माध्यमांतल्यान सामान्य एक ल्हानसो जो शेतकार आसता, जाचे माड आसता, जाणें नाल्लाचें उत्पन्न मेळटा तातूंतल्यान, ताजे समोर खूब अडचणी आशिल्ल्यो. ज्या वेळार हे माड हे फॉरेस्ट कायद्यान सुरवातीच्या हातूंत डेफिनेशन ऑफ ट्री तातूंत ज्या वेळार तें इन्क्लूड केलें, घातलें, त्या वेळार तेन्ना पासून कांय अडचणी निर्माण जावपाक लागल्यो. एखाद्याक गरज आसा माड कापपाची गरज सामकीच, जाल्यार तो तें पटकन कापूय शकना, कारण तें फॉरेस्टाच्या अंडर आयिल्ल्या कारणान, वन खात्याच्या डेफिनेशनान आयिल्ल्या कारणान ताका वन खात्याचे सगळे नियम लागू जाले. एखादें झाड मारपा खातीर आमकां वन खातें जें रानाच्या खात्याचे नियम दिता किंवा प्रोसिजर सांगता ते सगळे तांकां लागू जायले. त्यामुळे ते बाबडे ताका तो हेलपाटे मारता, थंय वता येता, हें हाड तें हाड तें हाड तें हाड, आनी ताका तो दुसरो माड घालपाकय मेळना, आशिल्लो कापपाकय मेळना. आनी म्हणून सामान्य लोकांक एक ताचो आधार जावचो, तांकां बरें मेळचें, सुविधा जावची, तातूंत तांचें सोंपें जावचें काम सगळें म्हणून ही हाडली अमेंडमेंट. एक आर्ग्युमेंट जो आसा की तो म्हळ्यार कोणें सांगिल्लें तुमकां अमेंडमेंट हाडपाक? भरपूर एप्लिकेशन आयलीं, भरपूर येवन तुमकां पडलीं, लोकांची खूब जाणांची मागणी जाल्ली म्हणून सरकारान ताजेर विचार केलो, काय एक दोग जाणां कोणा तरी दिसलें वी आर व्हेरी क्लोज टू यू म्हणून तुमी ती अमेंडमेंट हाडली असोय तुमकां प्रश्न विचारपाक शकतात. वॉट वॉज दी ट्रिगर? खरें फॅक्ट सांगू, म्हजे कडेन कोणेच येवन मागणी करूंक ना. म्हजे कडेन पर्सनली कोणेच हाणें करूंक ना, ताणेंय करूंक ना. म्हजे कडेन ज्या वेळार रुटीनली ही फायल म्हजे कडेन आयली कॅबिनेट नोटान वचपा खातीर, त्या वेळार हांवें तें घेवन बसलो. त्या वेळार हांवें 15 दीस काडले ताजे खातीर. लोकांक हांवें विचारलें, अरे अशें एक अमेंडमेंट येवपाचें आसा, तें कितें म्हणून चवकशी करता. हांव समाधानी जालो. आय वॉज कन्विन्स्ड की ही अमेंडमेंट गरजेची आसा म्हणून. आनी ज्या वेळार सरकार अशें अमेंडमेंट हाडटा, दुरुस्ती हाडटा, त्या वेळार अशें हाका विचार ताका विचार, ताका ताजें कोणाचें रिप्रेझेंटेशन घेवप अशें कांय आसना. 2008 ज्या वेळार ट्रीच्या डेफिनेशनान माड घालप अशें ठरलें, ताजे आदीं नाशिल्लो माड, तर घालप ठरलें, त्या वेळार अशीं खंय रिप्रेझेंटेशन आयिल्लीं? कोणें सांगिल्लें? कोणें आंदोलन केल्लें? कोणें सभेनी मागणी केल्ल्यो? कांय करूंक नाशिल्लें. त्या वेळार कोणाकच हाजें हें जावंक ना, उस्तरें वचूंक ना. कित्याक तर 2008 सालान ताणें घातलें. लोकांक सगळ्यांक दिसलें त्या वेळार गरज आसा काय म्हणून.
पण ताज्या उपरांत अनेक लोकांचे खरें म्हणजे हाजेर मागणी आशिल्ली. म्हजे कडेन कोणें करूंक ना हांव मंत्री जातकच तें सांगता. पण हांवें तें पळयलें, ताजे कॅबिनेट नोट आदलो जेन्ना आयलो ताजेर पळयलें, ताजे फाटलें कांय कॉरस्पॉन्डन्स पळयलें, पण लक्षांत आयलें की लोकांक अशें दिसता की जावपाक जाय. बरें, व्हेरी फ्रँकली आतां सामकें सामान्यांतली सामान्य मनशाक कळचें म्हण सामान्याचे सामान्य भाशे भितर आतां समजा म्हाका माड मारपाक जाय, हांवें कितें करचें पडटलें? वॉट इज द प्रोसिजर आय नीड टू फॉलो आनी हू इज द ऑथॉरिटी? माड मारपाक जाय तुका तुज्या जागेन जर आसत जाल्यार तुवें कांयच करपाची गरज ना. माड मारपाचो. तुवें विचारलें ताचें हें स्पश्ट उत्तर आसा. सामकें कोणाचेच कसलीच हें परमिशन घेवपाची गरज ना. गरज ना. पयलीं कितें आशिल्लें? प्रश्न खंय येता जाणा, हें माड मारप हें तुका कित्याक दिसता? हांवें बेजिकली तुजेर अविश्वास दाखोवपा जाय सरकार म्हणून. हांगासर सरकारान सामान्य मनशाचेर विश्वास दाखयल्लो आसा. हें म्हत्वाचें आसा. कारण विश्वास कितें की हो आमचो गोंयकार मनीस आसा पळय, तो केन्नाच असल्यो वायट गजाली करचो ना, हो विश्वास सरकारान आज दाखयल्लो आसा. आनी ह्या विश्वासान आमी म्हटलां की हे सगळे आमचे गोंयकार भाव आसात, ते वागतले, त्या नुसार ते वागून गरज आसा जाल्यारूच ते माड कापप. आरोप जाता की यू हॅव गिवन अ ब्लँकेट परमिशन की जाय ताणें जाय तशी कापाकापी करची. जाय ताणें जाय तशी कापाकापी करची. विधान खरें अतिरेकी, इतलें अतिरेकी आसा अशें खंय आसता केन्ना? अशें आसना. अशें केन्नाच आसना. जाय जाय तेन्ना हो सोडून ते, पण जाय तशी कापाकापी करची अशें कोणूच करिना. आनी म्हणून आमचें म्हणणें आसा की लोकांक परमिशन. म्हाका एक सांग, 1984 गोवा प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट आयलो. तातूंत माड नाशिल्लो. 2008 माड हो तातूंत घातलो. 84 ते 2008 ह्या दरम्यान माड हें कितें झाड नाशिल्लें. इट वॉज अ ट्री. त्या वेळार म्हणजे ज्या वेळार ते कायद्यान घालूंक ना त्या वेळारय तें आशिल्लें. त्या वेळार कितली कापाकापी जाली? रिकॉर्ड्स सांगता, डेटा सांगता, सादारण 1000 ह्या इतल्या काळान 1000 माड कापले, इतलेच. ताच्या वयर कोणी कापूंक ना, माड कापूंक ना. म्हणटकच कापाकापी जो आसा एक भंय जे आसा पळय, एक नाशिल्लो आभास निर्माण करतात, एक हावको दाखयतात पळय. आतां कापताले सगळे, गोंय आतां सगळें माडलेस, कोकोनट म्हणटा ना ताचे फुडें, अशा पद्दतीन दाखयतात पळय, ते अत्यंत कोत्या बुद्धीचे आसात अशें म्हाका दिसता. आनी ताजें म्हाका चड दुख्ख जाता ज्या पद्दतीन हो विशय फुडें व्हरतात. एक बरें कितें सांगिल्लें जाल्यार हरकत नाशिल्ली. बरें, एक ताजेर हें आसा, प्रश्न आसा सारको की तुमी जेन्ना माड झाडाच्या वळेरेंतल्यान काडलो, झाड न्ही माड जाल्यार कितें? वॉट इज युअर डेफिनेशन? म्हजें डेफिनेशन कांयच ना. म्हजें डेफिनेशन कोकोनट, माड हें झाडच आसा. सरकाराकय तशेंच दिसता. ह्या कितें आसा, हें कित्या खातीर तशें दिसता लोकांक जाणा, की ते डेफिनेशनांतल्यान झाड हें काडलें ओन्ली फॉर द पर्पज ऑफ दॅट एक्ट. त्या कायद्याचे फुडले तरतुदी 12A म्हणून जो आमी 12A म्हणून घातला पळय, तातूंत ताजे तरतुदी खातीर आमी तें झाडाच्या एक्टांतल्यान त्या डेफिनेशनांतल्यान काडलें. आमच्या गोंयकार भावांक खबर आसपाक जाय आनी एक गजाल की काजू आसा आमचो, त्या काजूचें झाडय तातूंत ना, डेफिनेशना भितर ना. म्हणून तें झाड न्ही, म्हणून तें कशें कोण कापुनी उडयता काय कितें? केन्ना आमकां प्रश्न अशे निर्माण जावंक नात. आनी म्हणून ज्या वेळार तें झाड भितरल्यान त्या इट इज ओन्ली फॉर धीस पर्पज ऑफ द एक्ट, आनी कित्या खातीर न्ही. बरें, आतां नाव लेट्स गेट लिटल टेक्निकल. आनी हांव तातूंत आनीकय सांगता की त्या पर्पज ऑफ एक्टाचो कितें पर्पज तो आसा जाल्यार लोकांक तो फायदो जावचो, लोकांक बेनिफीट मेळचो, लोकांक ताजी सुविधा जावची म्हणून. म्हणूनच, आनी कित्याक ओके, न्ही. नाव लेट्स गेट लिटल टेक्निकल. नाव दिस इज अ आर्ग्युमेंट बाय सम लॉयर्स ऑर सम एक्सपर्ट्स की तुमी जेन्ना 12A भितर माडाचो आस्पाव केलो आनी 1Aंतल्यान तो काडलो, तुमी 1A भितर दवरून तो जर 12A भितर जाल्लो जाल्यार कितें जावपाचें? तेंच डेफिनेशन ऑफ ट्री भितर जर तो दवरिल्लो आनी जे रुइनस स्टेटी भितरली झाडां आसात तांकां मारपा खातीर जर ते डेप्युटी कलेक्टरा कडेन जर तुमी अधिकार दिल्ले जाल्यार ते फास्ट जायनाशिल्लें बाय बायपासिंग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एज यू वॉन्टेड टू डू इट. 1A जो आसा तातूंत एक फावट ट्री अशें तुवें डिफायन केलें
की मागीर तुका 12A अशा पद्दतीची अमेंडमेंट करपाक मेळना. 12A आमी मुद्दम मागीर घातलें 1Aतलें काडलें. हांवें ती विचारलें हाजे जाणकार जे आसात तांकां बाकीच्या मेरिटाचेर वचूंक ना. टेक्निकल टेक्निकल मेरिटच विचारलें. 1A जर तें उरलें जाल्यार 12A येवंक जायना. नाजाल्यार 1A तशें आनी एक अमेंडमेंट भितर तें दवरून करपाक जाय जाल्यार अशें करपाक जातालें की 1A दीस शूड हें ताजो रेफरन्स हो 12A मेळपाक जाय अशें करपाक जाय आशिल्लें. ताजो अर्थ तोच जावपाचो. त्यामुळे ते कटकटीच नाका 1Aच्यो. 1Aचें जर ट्री म्हणून दवरलें जाल्यार फाल्यां ताचें इंटरप्रिटेशन अशें जावपाक की कोकोनट इज अ फॉरेस्ट ट्री. कोकोनट माड हें आमचें जंगली झाड न्ही, पण ताजो अर्थ ह्या डेफिनेशनान तशें जावपाक लागलो. आनी म्हणून तें रुइनस डेंजरस ट्री ह्या हातून 12A घातलें. थंय घालून मागीर थंय आमी कोकोनट ट्रीच म्हटलां. वाचिल्लें आसतलें तुवें. We have not said it is coconut and something and left it out for your interpretation. We have not कोकोनट ट्रीज हो शब्द वापरला. we are not vague over it. हें म्हाका दिसता आमच्या उलोवप्याक तांच्यांनी वाचूंक ना. मातशें तुवें सांगपा जाता केन्नाय जाल्यार तांकां. पण इट इज वी हॅव सेड इट कोकोनट ट्री आनी वी आर सिरियस अबाउट दॅट. आनी म्हणून तातूंत दवरपाचें आनी हातूंतल्यान काडपाचें कारण हें आसा की रुइनस आनी डेंजरस अशे जे ट्रीज आसात ताचे बरोबर आमी ताका क्लब केलें जाचो परत सुटसुटीत जावचें तें कापपा खातीर. तें करपा खातीर डेप्युटी कलेक्टराचें परमिशन घेवपाची गरज आसा काय ना? आसा. हय. ती केन्ना आसा तें म्हज्या जाग्यान जर हें माड झाड आसा वा माड आसा जाल्यार म्हाका परमिशन घेवपाची गरज ना. पण म्हज्या जाग्यान आसून तुका त्रास जाता आनी माड तुमची प्रॉपर्टी भितर आनी तो म्हज्या घराचेर पडटा. हय अशें जेन्ना जाता दॅट इज रुइनस डेंजरस बी अशें जें आसा त्या वेळार हांव आयकना. हांव म्हजे शापाता सांगता तुका. त्या वेळार तूं डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वचून सांगता की अरे बाबा तें अशें अशें आसा तें पळय तूं. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर म्हाका सांगता की तें काप म्हणून तें अशें. दॅट इज द करेक्ट. एक आरोप जाता की ती वाणी एग्रोची जी फॅक्टरी येता जी थंय कुळागरां भितर येता तांकां फेसिलिटेट करपाक आनी हो असेंब्ली भितरय जाला आरोप की तांकां फेसिलिटेट करपा खातीर गव्हर्मेंट वॉज इन अ हरी टू इंट्रोड्यूस दीस अमेंडमेंट. एक गोष्ट हांवें सांगलें की वी वर नेवर इन हरी. इफ एट ऑल वी वॉन्टेड टू बी इन अ हरी आमी ते ऑर्डिनन्स हाडपाचे. वी वर नेवर इन हरी फॉर एनी अमेंडमेंट. म्हणून सांगलें फाटलें एक वर्स बरें चलता. हांव मिनिस्टर नाशिल्लोच त्या वेळार तेन्नाच्यानच चलता फाटलें वर्सभर. आनी ताचेर सगळ्यो कितें ते प्रक्रिया ती चालू आसा. दुसरें जें वाणी एग्रो हांवें तें वाणी एग्रो हें जेन्ना हें सगळें जातकच ताजें नांव आयकलें हांवें. म्हाका हाचो कांय संबंदच ना आनी खबरय नाशिल्लें वाणी एग्रो म्हणून कितें प्रकरण अशा पद्दतीचें आसा किंवा ना कितें आसा तें. त्यामुळे वाणी एग्रो हें हांवें मागीर वाचलें. हें सगळें अमेंडमेंट जेन्ना येवपाक लागलो आनी परत सुरू जाली खरें म्हणजे कॅबिनेटान डिसिजन पास केलें ताका जवळ जवळ म्हयनोभर जालो. त्या वेळार कोणेंच ताजेर कांय उलोवंक ना. जशें हें लागीं येवपाक लागलें सेशन किंवा फुडल्यो निवडणुक्यो तेन्ना ते कोण जागे जाले आनी मागीर उलोवपाक लागले. आनी मागीर ते वाणी एग्रो खंय तरी शब्द आयकलो हांवें कितें तरी वॉट इज दीस काय म्हणून चवकशी केली हांवें. तर मागीर थंय म्हाका सांगलें खंयचे तरी एक सांग्या वयलें कितें तरी कितें ब्रुवरी येवपाची आसा काय आय डोंट नो वॉट इट इज. पण तांच्या खातीर हें केलां. इट इज एब्सोल्युटली रॉंग. हांव म्हज्या सारको मनीस असले हांकां कोणाक फावर करपा खातीर केन्नाच खंयच्याच गोश्टीचो म्हज्या हाचो उपयोग केन्नाच करचो ना. and I will never do. I have never done so far and I will never do. एक गजाल जी आसा जशें हांव म्हणटा की एक हें फुटत रावतात फाटें आनी सस्पिशनय जायत रावता ते म्हळ्यार आफ्टर पासिंग ऑफ द अमेंडमेंट अलिना साल्ढाणा मेड अ स्टेटमेंट की